कोला देवाचें देणें आमकां. देवान दिल्ल्या तालेंत वो गूण वापरून आमी ताचो बरो वापर करता काय? दुनिया गायन करपाचो गूण वापरूंक म्हाका जिवितांत वयर सरोंक जाय. म्हाका एक एक म्होवाळ, एक इनोसंट कसो आवाज जाय आसलो. तेन्नाच तुजो उगडास म्हज्या मनांत आयलो. क्लिफ्टन सर म्हजो खूब परामर्श करता, आपल्याच कुटुंबांतले कशें वागयता. सांगातान तुमी पळय गायतात. It is purely magic. Magic, it's tragic. बरो खबरो आयकल्यात तुज्या आनी त्या क्लिफ्टनाच्यो. कसल्यो खबरो? ह्या म्हज्या वावरांत स्विझल म्हाका फकत एक सांगाती. एक शो काबार जातोच गाडयेन मागीर तुका फिमीट खावंक बऱ्याक पडटा खंय. स्विझल क्लिफ्टना सामकारा भुरगें मुगो तें. भुरगीं आतां भुरगींपणां करिना फादर. तूं कितें वायट करता अशें दिसता तुका? ह्यो खबरो आतां तुजे आनी म्हजे भितर शीम अंकून ना. माळान खोत्याक वेंग मारल्या म्हणून. मोगा, लव you ही सगळीं उतरां आयकूं येता भितर. मा कितें वायट केलें हांवें? कितें गुन्यांव म्हजो? कलाकारां तुमी, हो तुमचो गुन्यांव. कलिग्स एट वर्क. ताचें नांव इबाडून पातक केलां तें तुवें. हे शिकव तोंड सांबाळून उलय. शोआच्या नांवान तुमी फकत तुमचें सादयात. तूं शिमे भायर पावता अशें दिसना तुका Zico? Please don't touch me. तांणी चिंतलो तो फकत आपलो स्वार्थ. तुमकां सकल उडोवंक यश मेळ्ळो तांकां, खुशाल ते. आयज रडटा ती तुमी. हो समाज बिगडो क्लिफ्टन, जाल्यार हांव कितें करूं? कितें करूंक जाय तें आतां म्हाका थावें जालां.